मच्छीमारीचा व्यवसाय या नूतन हंगामापर्यंत यंत्रणा आणि धंद्यामध्ये उत्तरोत्तर अशा प्रकारचं आणि यांची प्रगती होईल, उत्तरोत्तर अशा तऱ्हेची भरभराट होईल असं जो देवादेवाचं महिमा आहे सगळ्यांना दाखवून द्या. सगळ्यांच्या हातापायाकडे राखण रखवाली प्राप्त करते माणसं पाडी ना तू पाडी महाराज की जय. भांगर खय पावला आता लावतच पडतो तू काय घालावं सगळ्या नारळ पौर्णिमेची शुभेच्छा. चेअरमॅन आहात. ज्याप्रमाणे आमची आयज कमीत एक 30-35 वर्सां सुमार जाली कोटकारांक घेवन म्हणजे हे दानकार आहात थोडे आमच्या पेक्षा व्हडले आनी आमचे पोलतडच्यान आहा. आयज आमी सगळे मेळून आज पोलतडी आनी हितून आमच्या बार्देसांचे आहा ते मेळून सगळे करून एकठांय जावन आयज आमची स्वताची पुणावून आमी एक दर्याची पुजा करून हे सोडलं. पूण हे आदी अशें आसलें की आमचे जाणटे आसले तेन्ना थंय नाल हेजे नासले पूण कितें ते कायदे करताले. टायमिंगेक बोटी आमचे भायर वयताल्यो. आतां गोवोरमेंटान सगळे मॉडिफाय केला टायमा पयलीं सोडटा म्हणून आयज आमी नकळो देवाक वायट दिसलें काय हे जनतेक बरें दिसना पळय बेगीन पळय बोटी सोडटात भायर आनी ही आमी पुजा करून आमची आमकां व्यर्थ खंय दिसता. खंय पणजे गोवोरमेंट करता हे नाल बीन पळय आमी सोडटा. म्हाका दिसता कित्याक म्हणून काय पुजा करून दर्याची पुजा जायनासतना हे आपले आपले व्हडले टोलरा म्हणून भायर वयतात आनी आयज आमी धाकटे आहा ते सद्या मरता हांगा. कारण की ह्या दर्याची जी पुजा जावंक जाय जें कितें जावंक जाय न्हू तें टायमिंगेक जायना आनी गोवोरमेंट तांकां चान्स दिता की गोवोरमेंटाक आयज आमची परिस्थिती अशी आहा पळय. आयज आमी एक 80 कितें तरी लोक आसले आयज उणें जायत गेले 30-35 कितें उरले 40 तितूंच्यो थोड्यो आमच्यो 25-12-25 अश्यो बोटी चलता आनी देवा कडेन मागता आमी आयज ती जाल्या न्हू जंय पळय कोण बोटी ना केले तेन्ना तेंचे डबल बोटी व्हडल्यो जावचे कित्याक हो धोको जावचो आनी येयल्ले दिसा पळय जेन्ना हे कामाक कोण पळय हांगा हात घालता आनी कितें करता पळय आमचो येता बसलो तेजे कडेन मागता बाबा ना तर हे कामाक ते करूंक दिना जाल्यार
तू तरी हे नसतं खोलून दी आणि ज्या कोणा 12 कोटी तुकाले 10 कोटी चलताले कोण येणार का सांगतो कोटी तिकडे ते का पळय कित्याक आयज आमचे इतके मस्त आतां खोलून घेतलेले तेचे विनाकारण कोण कोणाचे पयशे घेवन खाल्ले म्हणटा आयज देवा फुडल्यान हे करून आनी पयशा लागून आयज आमच्या नसताची जी कामां पळय आडयता आनी कोण पळय येता केचेर कितें करता देवा ताका तुवें पळोवपाचें कित्याक आमी बोटकार एकठांय येना दिसतना आयज आमच्यो बोटी फुटल्यो आयज हानी जाली एकदांच एक हानी जाली बाकी त्याच्या उपरांत फुटलेले तितून सगळे वाटावले आनी आमी पुजेक आनी सदांच आमकां सगळ्यांक लास्ट सगळ्यांनी पुसल्या उपरांत आमी जे शापोरा बोटीक जे नंबर 1 आसले गोंयांत ते आयज 0 जावन पडलेले कित्याक आमचे सांबाराक लागून आयज आमी बोटीक पळय हो आतां कितके फाटी वाटावलो आयज स्वताहून बोट चलयता आमचो बोटकार तो आयज आमचो प्रदीप कोले म्हणटा पळय तो सांगल तुमकां 2 उतर तो कितें घडटा पळय तें नासता आनी कितें बोले हांव पोटकार म्हाजे घर मोरजे आमकां सगळे शापोराय आमकां सगळे लागता कितें आतां आमचे चडशे पोटकार बादिशेर कित्याक लागून जाले तर आमी हे नसताक लागून बादिशार जाले नस्त आमचे खरेंच देवान आमचे येता दर्या सम्राट हेणे आमकां उदरगती काडलेले पूण काही कालांतरान अशें जाता कितें खंय तरी आमी खतकले गेल्ले आसता हेका आमकां सरकार सुद्दां पाठिंबो दिना पूण आमकां रिक्वेस्ट करचें पडटा सरकाराक कितें आमकां कितें तरी बेनिफीट दियात तुमी आतां पळय सांगपाचें तात्पर्य जाल्यार आमची ऑलरेडी सबसिडी डिमोट केल्लेली आहा ती सबसिडी खंय तरी आमकां ग्रँड करपाची आतां तर आमचे सदांच आमचे बोटी कितें जाता काडले म्हणटा 1-2 वर्सांनी तरी मेंटेनन्स करपाक आमकां काम करचें पडटा पूण आतां सबसिडी सरकारान काडल्या तेका लागून आतां आमी आतां घालतले कशें आमचें ऑलरेडी इनकम कमी जाता खर्च सुबे जाता डिझल वाडलेले आहा शेलराचे पेमेंट वाडलेलो आहा सो परत ताणेलाक पळोवचें पडटा तांकां एडवान्स दिवचें पडटा एडवान्स तांकां ना दिल्यार ते येयना न्ही म्हणजे अशें खंय तरी आमी दबलेले गेले आसता आनी आतां पळय हो लास्ट इयर आतां पळय ह्या वर्सान ह्या वर्सा आतां ते सँड बार केला कितें 7 कोटींग दिला कितले कोटींग दिलो काय खबर ना पूण ते सँड बार काडपाक जाय त्या जाग्यार सारकें काडूंक ना जी प्रॉपर जी वाट आसली पळय ती वाट ती क्लियर करपाक जाय न्ही कितें आसता सगळे जाणकार आसता अशें ना ताणेलांक सगळ्याक खबर नासता तशेंच हांगासर कोण प्रॉपर कोण तरी घेवन चेअरमॅन व्हायस चेअरमॅन सेलर तांडेल घेवन ते वाट दाखोवपाक जाय आसली ती महाराष्ट्रीयन कंपनी न्ही ते महाराष्ट्रांतले तांकां कांय खबर नासता खंयच्या रूट कसो आसता तो पळय ईस्टचे ना उपरचे ना मागीर ईस्ट आहा काय वेस्ट आहा इन बिटवीन ताका सारकी ती प्रॉपर वाट दवरपाक जाय आसली ती तेंचे सारकी दवरूं ना ताका लागून बोटी आजून हांगा ते 4-5 कोटी डॅमेज जाल्लेले आहा पूण हांव सरकाराक सांगूंक शकता कितें आमच्या शापोरा बोर्ड कराच्या वतीन कितें CMन वा डायरेक्टर फिशरीज हेंच्यांनी कितें तरी आमकां हेचो तात्काळ तेचो हे करपाचो आनी पर्याय आमकां करून दिवपाचें इतकें सरकार की म्हाज्या इरादे प्रमाणे ह्या शापोरा झेटी तेन्ना झेटी काय नासली पूण बोटी खूब आसल्यो तेन्ना हांगा सुकतेक सुद्दां वचोंक भायर वचोंक येवंक गावताले भरतेक न्हू आतां कितें जालां आतां पळय ह्यो शापोरा नदी तूं साळ पासून डिपेंड आहा ह्या नस्ताचेर म्हणजे अशें कितें जाता की भियोन वयता आयज तो आमचो वेताळ थंय बसलेलो आहा म्हणून खूब तरी येता प्रत्यक्ष हांव म्हाज्या बोटीर वचून पळयलां हांव म्हाज्या बोटीर वचून गेलां की भितूर येता आसतना आमकां हो भंय दिसता देवा वेताळ तूं पाव अचानक थंय धरून खाता पूण हें कितें जालां पळय आतां सगळे पुराव येयले ते सगळे आतां आनी 2 वर्सांनी पयशे जाले आतां हे पळय टेंडर काडटा कितले काडटा बाबा हे करपाक खोलावपाक येता कितें करता आमची काय ह्या झेटी वयली फकाणां मारलेले अशें जाता आतां गेल्या एका 7 कोटीचो कितें टेंडर काडलेलो कितें केलें 9 कोटी टेंडर काडलेलो तें कितें जालें हांगा येयले तेंच्यांनी शो केलो आंगर काडटा ते उसपाता आंगर जे तोंडूच जर सारकें ना जाल्यार फाटल्यान शेपडे कडेन करूंक न्ही फायदो तोंड हें पयलें ओपन जाय न्हू कितेंय खातले जाल्यार तोंड ओपन जाय न्हू हे हांगा काडटा शेपडे कडेन काडटा ते तोंडा कडेन काडलेले धर न्हू जाल्यार तोंड ओपन जातलें आसलें आनी आमकां खूब उमेद भोगतली आसली कित्याक सांग पळय आमकां बाबा बिंदास वचोंक मेळटा भायर वचोंक येता आमचो सगळो भरोसो म्हणटा तो आनी आमचेर म्हणटा पळय दुसरें म्हणजे कितें जे हांगर हे काडटा न्हू आनी जे जीप पळय आमचे जल्मोजल्मेचे हांगाल्यान इतके पासून आमचे येता खडपा कडल्यान देवळा कडल्यान इतके डीप पळय आहा वो रिपोर्ट व्हरोन थंय लायता आनी आमी डीप खोलायले म्हणून सांगता इतकी फोटींग उलयता ही कंपनी आनी गव्हर्मेंट आयकता ही फोटींगपणां पळय केल्या ती येवन दाखोवचें गव्हर्मेंटान केला काय ना पळय तें इतकें कळ्ळें न्हू आतां आमी भायर वयता पळय न्हू तो आमी विश्वास दवरता की आमची श्रद्धा दवरता वेता आमी भायर धाडटा बोट तांकां कांय किस जायना आसा बरे भाशेन येवचें कित्याक आमी बोट धाडली काय ना आमी हांगा बेश्टीच कलकलता कित्याक सांग पळय भायर कितें जाय तें कळना न्हू आनी अचानक आमकां भायर वचोंक मेळना कळ्ळें न्हू आतां आमची ही कितें एकूच मागणी आसा की जे सगळ्या झेटीचेर पयले सप्टेंबरांत वयता ऑगस्टानूच वयता
आनी आमकां हांगा वचोंक मेळना. आमी केन्ना वयता डिसेंबरान गेले सुद्दां जर जाल्यार 9 बोटी वयता, 11 बोटी भितर. फायदो कितें? डिझलाची रेट वाडलेली आसा, पेशवालांक पळोवंक जाय, सगळें पळोवंक जाय. आमच्या हातीन कांयच मेळना, आमी निमाणे झिरो. म्हणून आयज ह्यो बोटी हांगा वयर उरल्या पळय त्यो ह्या कारणा खातीर की आमचें हें तोंडूच सारकें ना, हें आमचें नस्ताचें तोंडूच सारकें ना. हांव सरकारा कडेन मागता, तुमी व्हडले टेंडर काडटात, व्हडले काडटात, हे 1000 लोकांच्या पोटाचो प्रश्न आसा. हांगा लक्ष घाला. तुमकां दुआ दितले, बरें मागतले, जावं हें केलें तरी आनी पोट भरूंक पावलें म्हणून. हें पोट भरी जाल्यार सगळेच तर लोक आमचे पळय कितले आतां वचोंक भायर मागना. कित्याक मागना तर ते डेंजरस. आतां पळय सगळ्यांनी पापलेट सगळें हाडलें. आमी आतां रावल्या केन्ना मेळटलें काय म्हणून. आतां आमी वेताळाचेर भार धरुना. सरकार आतां तितले बेगीन लक्ष घालून हो आमचो प्रश्न सुटावो करचो. हांव इतलेंच सरकारा कडेन मागता.